राखणदारा पळय तुजेच मडकय गांवचे सगळे हे भुरगे हांगसर येयल्ले आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन तुका श्रीफळ फुलां जे कितें दिल्लें आसा तें पूर्ण पावन करून घे हे सगळें दिवन ते थवे जाण तुजे कडेन मागता पळय आमी सगळ्यांनी एक शिमगोत्सव केल्लो आसा श्री नवदुर्गा शिमगोत्सव समिती पूण हो शिमगोत्सव करपाक जे कोण मुखार सरल्याक तांकां सगळ्यांक पयलो म्हटल्यार सगळ्यांक एकठांय दवर जरी हातीची बोटां पांचूय जर एक सारकी नासत जाल्यार जेन्ना ती मूठ जाता तेन्ना ती सामकी घट्ट जाता तशें हांकां सगळ्या भुरग्यांक घट्ट दवर. नमस्कार. सगळ्या संबंध मडकयकारांक एक उमेदीची गजाल आसा. रोमटामेळ सर्त म्हणल्यार गोंय सरकार घडोवन हाडटा ते शिगमोत्सव उत्सवाक रोमटामेळ स्पर्धा जी आसता ती स्पर्धा मडकयचो रोमटामेळानूच सुरवात जाल्ली. मडकय मतदारसंघाचें म्हणल्यार जाता कित्याक मडकयचो रोमटामेळ आनी गावण्या हे दोन रोमटामेळ स्वर्गेस्त रवी सिताराम नायक यांच्यांनी फोंड्या 1991 वर्सा फोंड्या आपोवन व्हरून फोंड्याच्या लोकांक जे सिटीन रावता त्या लोकांक लोकपरंपरा जी गोंयांत चलता रोमटामेळ हो प्रकार कितें चलता हो दाखोवपा खातीर ही सुरवात केल्ली. ताका राज्यस्तरीय दर्जो दिल्लो आनी मडकयकारांनी हो वारसो सलग मडकय 7 वाडे आसा ते 7 वाड्या वयल्यान जवळ जवळ 4 रोमटामेळ स्पर्धेक वयताले आनी हीच दखल घेवन सबंद गोंयांत रोमटामेळाची परंपरा सुरू जाली. मडकयकार परत एकदां एकठांय जावन परत एकदां फुडें सरलेले 2007 मडकयकारांनी शिगमोत्सव कमिटीन आनी मडकयकारांनी शिगम्याचे ती कॉम्पिटिशनां जाले ताका वचपाचें बंद केल्लें. आज 2026 कमीत कमी 18 वर्सां आयज कंप्लीट जाल्या आमी कॉम्पिटिशनाक वचनासले. परत मडकयकार सगळे जे 7 वाडे आसा पयलीं प्रत्येक वाडो कॉम्पिटिशनाक वयताले आतां मडकयकार म्हणून आतां कॉम्पिटिशनाक वयतले म्हणजे मडकयकार 7 वाडे एक जाल्ले आसा आनी सगळे मेळून आयज कॉम्पिटिशनाक वयता. फक्त सांगपाक जाय कित्याक मडकयकार प्रत्येक कॉम्पिटिशनाक प्रायजाक येताले आनी मडकयकारान अख्ख्या गोंयांत नांव केल्लें तशें परत मडकयकार मडकयचें अख्ख्या गोंयांत नांव करपा खातीर फुडें सरलेले आनी हें नांव करून दाखयतले. मडकयकार एकदां फुडें सरता ते करून दाखयता त्या खातीर परत मडकयकार सगळे भुरगे एकवट जाल्ले आसा मडकयचें नांव शिगम्यान परत गाजोवपा खातीर. The voice for Goy.